looking into that issue Yes, because but direct so to many dogs have died. Distemper. Distemper is a routine virus which is there in the. But you all don't have veterinary doctors because I have heard from almost 3-4 people, family members, who had their dogs once. And since you're doctor veterinary, you all don't have enough veterinary doctors, they collapsed. We have got enough. Even we have taken. They even went to your thing and your doctor said, we are busy, we are full. It cannot happen at all. We are. There's one case which I can bring to your notice. डॉक्टराक आपल्या घरा सी हे आतां मोठे कॅटल्स आहा गाय म्हशी डॉक्टर वचूंक जाय इतले माजराक ते आपल्या घरा कडेन दोतोर But Ethan, how you are looking into this issue recently? नाही एज फार एज हे आमी गव्हर्नमेंट सिरियस आहा आमच्या नदरेन डिपार्टमेंट काम But तुमच्या नजरेत कितले येयला? Actually, this Distemper is a routine thing. Every year you get this Distemper, and that is being attended by the veterinary hospitals routinely. I mean, throughout the year it is being done. ते फक्त इंजेक्शन तसं तुम्ही मिनिस्टरला विचारलं. नाही रेबीज मारपाचे ते त्यांचे एक द्या आता आम्ही त्यांना स्टेबलायज करपा खातीर बर्थ कंट्रोलचो मी जायना रिक्वेस्ट चेअरमॅन केला आनी डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी केला तो आमकां ग्रेट हेल्प जाता सेकंड थिंग वत दोतोरान सांगला तसो रुटीन वर्साचे वर्स And 2 cases during 2024. So this initiative was taken for this because we should not allow the virus into the protected zone. जसे आमचे लोकल बॉडीज पब्लीक डिमांड केले जाल्यार तेंचे रेबीज मिशन सदांच वयता 12 म्हयने 24 आवर्स सगळे कितें काम करता पूण हे स्पेशल आदाळ्या उपरांत 3 केसी कळ्या उपरांत ही मॅसिव बार्देशान पयलीं स्टार्ट करता आनी ती कांयच कशें म्हणूंक जायना आनी 100% स्टेलायजेशन म्हणूनच आमकां कितें जालें की जर आमचे बार्देश तालुको सगळ्यांत व्हडलो हो जाल्या उपरांत मागीर बाकीचे करपाक आमकां सोंपें जालें म्हणून इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मॅन पॉवर टॅक्निशियन हे आमी यूज करता आनी जे स्टेलायज करपाक थोडो फार स्पेस जाय ती जाता तितली बेगीन करतले आनी उरता पळय इंटॅक्ट नोटिफाय करतले ते कोणाक स्टेलायज करचें उरता नासतलें ते मागीर 8 दीस जाले बंद जाल्यार करतले कारण खूब प्रमाणान आतां 8 दिसांनी सोंपचें ना म्हणजे एकूच गव्हर्मेंटाचें इंटेंशन आसा की जाता तितले बेगीन स्टेलायज करप हे बिचार म्हाका जाता स्टेट रॉक्साचो जावं त्रास जाता टुरिस्टांक हे खंय तरी बंधन If you talk about last year and previous year, what has been the budget for this bishop religion? What has been सी बजेट आमचो फूल आहा कितलो आलो? एक्झॅक्ट सांगूंक शकना बजेटा खातीर कसलेंच काम करना आमी पंचायती कडेन लोकल सेल्फ बॉडी एनजीओज सी इन्स्पायट ऑफ गव्हर्मेंट खूब एनजीओज आसा जे डे नायट काम करता पूण तांकां समज कितें आमी गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक जाय ते उडाना इट इज नॉट बिकॉज ऑफ शॉर्टफॉल ऑफ बजेट आनी जाय जाल्यार ही सिरियस केस म्हणून बजेटूय एमेंड Normally allot कितलो हा budget हांव तुम्हाला? एक्झॅक्ट सांगूंक नकळो So last previous year 2 years. Last previous 2 years. दोन कोटी आसा. 2 कोटी Per year. पर year. सी आनी सदांच बजेटान कशें आसता जर ते आदल्या बजेटान दिलें आतां युटिलायज केलें जाल्यार तर एक्स्ट्रा बजेटूय गावता सप्लिमेंटरी घेवंक गावता बजेटा पेक्षा जितके एनजीओज काम करता त्या एनजीओजांक पयशे आमी तांकां हें दिता इन्सेंटीव दिता पूण पयशा खातीर ते खंय अडाना जाता फक्त कितें की आमकां आनी एनजीओजांक सुद्दां पब्लिकेचो सपोर्ट जाय Public support करणार. सी करिना म्हणून तूं कशें जाता करता तसं. सी कांय प्रमाणान लोक कित्याक विचारतात कित्याक हाडयतात सी थंय करता आसतना हांव वचना डायरेक्टर वचना किंवा आमचे मुरगांव चॅरमॅन तो वचना ते स्टाफ वयता जर एखाद्या मनशाक आपलो बरो मागतो म्हणजे कुत्रो बरो हें करता रिस्पेक्ट दिता कुत्रो तो एक बऱ्यापैकी हें करता सो त्या खातीर चित्ता ते धरून व्हरोंक येतात आनी लोक तशें मातशें एटॅक करता अशें जावंक जायना सी एकदां वॅक्सिनेशन केलें रेबीजचें केलें स्टेरिलायजेशन केलें ऑटोमॅटिकली बर्थ रेट वील कम डावन आमी इतलें केलें बर्थ रेट कमी जायना तुमी हें अशें केलां आमी स्पेशल तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी स्टेरिलायजूच करता हेंच न्हू रेबीज बी हे मारपूच न्ही इंजेक्शन तुमी स्टेरिलायजूय करुया
दे हॅड एक्सेप्टेड ते करता आनी हेका आमकां आतां पासून गोंयांत ज्यो NGOज आहा ते सगळे आमकां हेल्प करता पूण तांकां मातसो सपोर्ट करीत तांकां मातसो कॉन्टेक्टान रावन करीत. Are you aware that in these days there is a virus which has affected dogs and all? Are you aware? Someone says might not be wrong. दोन एनजिओना केस जाली पणजे केस जाली हे स्पेशली पिटबुल्स आनी पिटबुल्स आनी अशें दिसून येता की गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट बॅन दिलें पूण खंयच्या कोर्टान स्टे येयल्यार उरलें इन स्पायट ऑफ दॅट हे सिरियसनेस कन्सिडर करून गव्हर्मेंटान कितें केलां की ह्या दोन हांकां भायरसून हाडप ना आसा तेंच्यांनी रजिस्टर करप तेंचे स्टरलायज करप आनी तेजें ब्रिडींग करप ना वाडोवप ना कित्याक सेक्युरिटी पॉयंट आनी हें म्हणून जायना तुका ते उमेद आहा पळय जाल्यार तुज्याच पसून जाता ब्रिडींग करपाची गरज ना तूं एक हाड तूं स्टरलायज कर आनी दवर त्या खातीर तेंच्यांनी आतां आसा तेंच्यांनी रजिस्टर करप स्टरलायज करप आनी दवरप आनी खंयच्याच तेणेन ब्रिडींग करप ना ती रजिस्टर करच्या पयलीं स्टरलायज करान रजिस्टर नो ब्रिडींग कारण ह्युमन हेका व्हेरी डिफिकल्ट तेंचे पूण कोण हे आहा आयडेंटिफिकेशन बाबा गोंयांत कितले आहा नाही मागीर करतले ड्राय करतले सो यू विल टेक सेन्सर ऑलरेडी सेन्सर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे केला थोड्यांनी फोन दवरले आसतले शेवट ते भायर काडटा आसतना कोणी शेजाऱ्यान जर दिले जाल्यार वीथ पोलीस प्रोटेक्शन आमच्या वेटरनरी डॉक्टरना कोण वचून ते क्लेम करता इट इज अ सिरियसनेस कित्याक एका एका भुरग्यांचे लायफ उरता दॅट इज इट इज बॅन बिकॉज ऑफ सिरियसनेस हे security point of view of it. Doctor, this drive which you said, it's only for rabies control, also for EBC. 8 to 9 crores. 8 to 9. 8 to 9 crore for 5 years. 5 years. So, Carl few surveillance going on in this state. When we identified these 3 cases in Bardas Taluka during 2023 and 2 cases in 2024 in the animals, the government initiated action and they told to wipe it out at any cost so that to maintain the state in the rabies-free zone. So, based on the advice of the Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Animal Husbandry, we worked on it and this campaign is now happening with a massive drive to wipe out the virus from Bardas Taluka because the border talukas like Parnem, Bicholim, Satari, it is accepted because that is in the border we are getting it from the endemic Maharashtra state but getting inside this Bardas Taluka is not allowed because it is not in the border so we have to do some action quick action so based on that this campaign has been organized as per the direction of the government and this will be for a short time of 1 week with about 150 people on the road doing this vaccination sterilization and education and everything. In addition to that, lot of international volunteers, a lot of local Indian volunteers and students are also participating. Altogether, 1,500 of people are going to be on the road for the next 1 week in Bardas Taluka. That is going to be a massive drive we have seen ever. Thank you. I am Dr. Murugan Abuplai, Director of Mission Rabies. So this मार्गदर्शना खातीर गायडन्स मार्गदर्शन आनी गायडन्स आमचो ड्रायव्ह आमी सुरू केला जवळ जवळ आमची 100% आमी वॅक्सिनेशन केलें पूण हें करून सुद्दां आमकां दिसून येलें की आमी बॉर्डर स्टेट आमचे महाराष्ट्र बॉर्डरीन तालुका आसल्या कारणान हें आमी रिस्क घेवंक जायना आनी हेज्या खातीरूच आमचे कडेन एविडन्स असो आहा की कम्युनिटी डॉग्स जे आहा स्टेट डॉग्स म्हणटले आमचे NGOज एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन स्टेट गव्हर्मेंट लोकल बॉडीज सगळे इतकें स्टरलायझेशन आसूं रॅली आसूं तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्मेंटान सजेस्ट केलें WAVS आनी MR हांकां रेबीज मारता आसतना वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें आनी हें काम WAVS रेडी जालें आनी ते
जेंकां स्टरलायज करून आयडेंटिफाय करतले जवळ जवळ 1,500 मॅन पॉवर ह्या फाल्यांच्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी हांगा स्टार्ट करतले 1,500 लोक इनवॉल्व आसतले 32 वॅक्सिनेशन टीम्स आसतल्यो हो मॅसिव्ह ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले आनी 12 इंटरनॅशनल व्हॉलंटियर्स एंड स्टाफ 19 व्हॉलंटियर वेट्स एंड वेट स्टुडंट्स जवळ जवळ मोठ्या प्रमाणात हे आमी करूंक सोदता आनी हें करता आसतना आमी मागता की लोकांनी आमकां मदत करप जे रेबीज मॅसेंजर आहा हेंकां मदत करप आनी आयडेंटिफाय करप जेणे करून हो वेबसायटाचो प्रश्न स्टेट ऑफिसाचो खंय तरी आमकां बरें घेतलो हें सगळें करता आसतना प्रश्न एकूच आहा की सिन्स 21 फेब्रुवारी कॅम्पेन बेगीन जातलेंच पूण जाता तितके बेगीन 100% वॅक्सिनेशन करून 100% स्टरलायजेशन जावपाक जाय हो आमचो सरकाराचो मुद्दो आनी हेच्या खातीर हांव थँकफूल म्हणटा आमचे रेबीज मिशनाक किंवा WVS की ते हार्ड काम करतात आनी करीत आसात तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमान अपील करता लोकां कडेन की बार्देशांत हे 8 दिसां हे आमचे पळय 1,500 लोक इनवॉल्व आसतले तेन्ना 8 दिसां भितर मॅक्झिमम आयडेंटिफाय करप कम्युनिकेशन करप जे आमचे टी शर्टां घालून आसतले तांकां एप्रोच करप आनी हे मिशन आमचे सक्सेसफूल करपाक आनी हे लोकांनी आनी तुमी स्पेशली प्रसार माध्यमांसून अनाउन्स जालें जाल्यार आमकां मोठ्या प्रमाणात मदत जाता. You want to say something?